बाई तुमची फाटी एक टू व्हीलर शेणलेली आनी आमी आयकलें गावले म्हणून आनी कशें कितें गावलें तुमचें नांव मातशें सांग आनी आमकां सांग खंय कितें गावली गाडी तुजी. गुड मॉर्निंग. हांव निलेश अस्कलकर अंजुनासून. म्हाजी 2 तारीख गाडी मिसींग जाल्ली. सो 3 तारीख येवन हांवें हांगा कंप्लेंट दिल्ले. आमचो ऑफिसर इंचार्ज जाल्लो हवालदार कृष्णा आशवेकर ताका कंप्लेंट दिल्ले. सांगलेलें की म्हाजी गाडी मिसींग जाल्या म्हणून. आनी कंप्लेंट दिवन हांव भोंवन सगळे तेंच्यांनी भरपूर प्रयत्न केलो पुलिसांनी इकडे तिकडे भोंवपाक. मागीर सडनली म्हाका ऑन द वे 10 तारीख म्हाका रॉबर्ट व्हेकलाची गौरेश गोवेकर आनी स्वप्नील नागवेकर हे वाटेक मेवळे. मागीर हांवें तांकां सांगलें की म्हजी गाडी मिसींग जाल्या. तांकां नंबरूय सांगलो की अशी अशी गाडी म्हजी मिसींग जाल्या म्हणून. सो दुसरे दिसा 11 तारखेक ते पेट्रोलियमार भोंवताले. रातची 10:30-11:30 दरम्यान की तेंचो कॉल येयलो म्हाका गौरेश गोवेकराचो, जे पेट्रोलियमान भोंवताले ते स्वप्नील नागवेकर आनी गौरेश गोवेकर, की तेंच्यांनी कॉल केलो की तुजी गाडी वजरान वागातर हांगा आसा म्हणून. तुरंत तेंच्यांनी कॉल करून हांव डायरेक्ट गेलो तांकां थंयसर. गाडी पयली, गाडी सेफ आहा, कांय प्रॉब्लम नासलो. सेकंडली समकत त्या इन्फॉर्म केलें आनी आमचो हवालदाराक कंप्लेंट दिलो तो कृष्णा आशवेकराक की म्हजी गाडी अमक्या स्पॉटार मेवळ्या, की ताका सांगून हांवें ऑलरेडी गाडी हाडल्या. आनी सद्या पयलो कृष्णा आतां लिव्हेर आसा. जेन्ना तो येतलो तेन्ना ताका एप्लिकेशन दितलो की म्हजी गाडी मेवळ्या बद्दल तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी दुसरें म्हणजे आमचो गौरेश गोवेकर आनी स्वप्नील नागवेकर तेंच्यांनी तुरंत 12 वरां भितर जावच्या पयलीं म्हाजी तेंच्यांनी गाडी सोदून दिली. हांव तांकां चड आनी चड जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकदां तेंचें नांव घेता, गौरेश गोवेकर आनी आमचो दुसरो स्वप्नील नागवेकर. तशेंच आमचे वॉट्सॅप ग्रुपार, फेसबूक, तशेंच पर्सनल आपल्या सगळ्या म्हज्या फ्रेंड्सांनी घातलेले की ग्रुपार आपल्या, तशेंच टॅक्सी, रेंट अ बायक, रेंट अ कार, हेंच्यांनी सगळे प्रत्येकान एसोसिएशन जितले आहा पळय तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या ग्रुपार घातलेले. तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी स्पेशल थँक्स आनी एक ताका म्हणटा आमचो रमेश भोवी, की ताका हांवें अशें म्हजो इन्सिडंट घडला म्हण ताका सांगलें गाडी तुवें आमचे मिसींग जाल्या. तेणी तुरंत आपले मिडियाचेर घातले, सगळ्याक तेणी आपले धाडले, सगळ्या ग्रुपांचेरूय धाडले. हांव ताकाय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच दुसरें म्हणजे अश्यो आनी 4-5 जाणांच्या भुरग्यांचे आनी गाडयो चोरयो जाल्या. हांव सगळ्यां कडेन इन्फॉर्म करता की अंजुना पुलीस स्टेशन ह्या आमच्या पुलीस स्टेशन आहा ते आमचे पेट्रोलियम भुरगे भोंवतात. जावं तो गौरेश जावं स्वप्नील, तेंचे कडेन यात, कॉन्टेक्ट करा, पुलीस स्टेशनान भितर यात. आमचो पी आसतलो, इंचार्ज ऑफिसर कोण आसतले तांकां तुरंत तुमी कंप्लेंट दिया. ते सगळ्यांक हेल्पफूल करता. आनी हांव थँक्यू फूल स्टाफाक, अंजुना पुलीस स्टेशन, तशें आमचे ट्रॅफिक सेल अंजुना, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा.